प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज आयतार, आयचे शिवर्तमान जावन आसा जुवाचो 26 वोड 41 ते 51 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 6 वर्सीस 41-51. आणि आता आम्ही पहिले देवाचे उतर ऐकूया. हांव स्वर्गार्थान देवलोलो उंडो अशें ताणें म्हणलें देखून जुदेव ताचे विशीं गुणगुणूंक लागले. ती म्हणटाली, वो जेजू न्हय रे, झुजेचो पूत. ताच्या आवय बापायक आमी वळखना कितें? हांव स्वर्गांत थांब देंवला अशें ताच्यान कशें म्हणूं येता? जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, तुमचेच मोदे गुणगुणूंक नाका. बापान म्हाका धाडला आनी ताणें कोणाक म्हजेशी ओडून हाडल्या शिवाय कोणाच्यानूच म्हजेशी येवंक जायना. आनी म्हजेशी येतल्या हांव निमाण्या दिसा पुनर्जिवंत करतलो. ती सगळीं देवान शिकयल्ली मनशां खातीर अशें प्रवाद्याच्या पुस्तकांनी बरयल्लें आसा. जी कोण बापाचें आयकता आनी शिकता ती सगळीं म्हजेशी येता. कोणें बापाक देखला म्हूण न्हय, पूण जो देवा थावन आयला ताणें मात बापाक देखला. खरेंच हांव तुमकां सोदते सांगता, जी कोण भावा ठेवता ताका सास्तीक जिवीत मेळटा. जिविताचो उंडो तो हांव. तुमच्या पुर्वजांनी ओरोण्यांत बांदना गेलो आनी ती मरून गेली, पूण स्वर्गार थावन देंवता तो उंडो हो कसले तरेचो की तो खातीर ती मरची ना. स्वर्गार्थान देंवलो तो जीव उंडो हांव. हो उंडो खाता ती सासणाक जिवी आसते आनी संवसाराक जिवीत मेळचे खातीर हांव दितलो तो उंडो म्हजेच मास. प्रितीच्या भाव भयणीन, आयचे शिवर्तमान जे आमी आतांच वाचला तातूंत जेजू आमकां खूब वस्तू सांगूंक सोदता. पूण ही सगळी सजमणी मेळचे आदी कितें घडलें? जेजून एक व्हडली मिलाप केल्ली 5 उण्यांनी आनी 2 मासल्यांनी 5,000 दादल्यांक आनी बायलां आनी भुरग्यांक मेळून म्हाका दिसता 10-15,000 लोक आसलो. एक व्हडली मिलाप केली, लोकांक घरा धाडले, तो दोंगराक गेलो मागणें करपाक आनी आपल्या शिसांक पेले तोडी धाडले. आनी शेकी भाव भयणीनो, जेन्ना शीस तिचो वाऱ्यान दर्यान सांपडलेले, जेजू उदकाचेर चलोन तांचेर गेलो, तांचे बरोबर गेलो व्हड्यांचेर आनी पेले तोडी गेलो. म्हणजे ताचे व्हडे हे वाटेक आसले आनी लोकांनी पळोवंक म्हणटा. दुसऱ्या दिसा जेन्ना लोक तिचोर येतात ज्या जाग्यार जेजून मिलाप केली ते पळयना की जेजू ना म्हणून, आनी ते आतां पेले तोडी वेतात आनी जेजूक मेळटात. म्हणटात तूं केन्ना हांगा येयलो? आनी ताका तेन्ना जेजू म्हणटा, तुमी म्हाका मेळोंक येवंक ना कित्याक तुमी मिलाक पळयली म्हणून, पूण तुमकां फुकट जेवण मेळ्ळें म्हणून. तेज्या उपरांत जेजू ह्या लोकांक शिकयता आनी ताका सांगता एका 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 41 वडीन तो कितें म्हणटा. भाव भयणीनो, जेजू ताका सांगता म्हणटा, हांव स्वर्गार्थान देंवलेलो उंडो. हांव स्वर्गार्थान देंवलेलो उंडो म्हणटच जेन्ना तो ताका सांगता हांव सांगार स्वर्गार्थान देंवलेलो उंडो अशें सांगता तो, आतां लोक थंयसर घुणघुणूंक लागता. तो म्हणटा, हो जेजू मोरयेचो पूत न्हय, हो झुजेचो पूत न्हय. आच्यान कशे भशेन सांगूंक जाता की तो आतां स्वर्गार्थान देंवलो? आमी जाणू तो कोण म्हणून, तो आमी जाणू तो मनीस म्हणून, ताणें स्वर्गार्थान देंवलेलो म्हणून तांचे भशेन कशें म्हणूंक जाता? पूण भाव भयणीनो, तो लोक नको आसलो की जेजू आसलो देवाचो पूत म्हणून. तो स्वर्गार्थान देंवलेलो म्हणून तोच तो आख्ख्या संवसाराचे सर्वणे पासत स्वर्गार्थान देंवलेलो म्हणून. आनी जेजू आतां आयज सांगता, तो म्हणटा जो कोण ताचे मांस खाता आनी ताचे रगत पियेता तो एक सासनीक जिवीत जियेता. म्हणजे भाव भयणीनो, एक सासनीक जिवीत जिवंक जाय जाल्यार आमी जेजूचे मांस आनी जेजूचे रगत पिवपाक एकदम गरजेचें. तो जेजूचे मांस आनी रगत आमी कशे भाशेन पियेता, कशे भाशेन आमी ताचे मांस खाता, ताच्या उतरा वरवीं जेजूचे उतर जावन आसा जेजूचे मांस आनी रगत. म्हणटच भाव भयणीनो, जेन्ना आमी देवाचे उतर आयकता, ताच्या उतराचेर आमी नियाळ करता,
तें उतर आमी सोजमोताव, तें उतर आमी पाळटाव. आता तें उतर जेजूचे आमचे भितर मास जाता. बाय भयणीनो आमी जाणो आंकवार मोरी कशे भाशेन जेजू आंकवार मोरयेन जेजू कसो जल्म दिलो. आज बरोबर गाब्रियल येयलो तिचे कडे आनी तिका सांगलें, तूं जातली एका पुताची आवय, तूं गर्भे जातली, पूण जेजू जुजेच्या संबंदा वरवीं न्हय पूण पवित्रात्म्याच्या संबंदा वरवीं. आनी जेन्ना आंकवार मोरयेन तें उतर आयकलें, तें उतर सत मानलें आनी तिणें तोंड उक्तें करून म्हणलें, जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. तें उतर तिचे भितर मास जालें आनी जेजू तिचे भितर गर्भेस जालो. तिणें आतां जेजू ह्या संवसारांत हाडलो संबंदा वरवीं न्हय, जेजूच्या जुजेच्या संबंदा वरवीं न्हय पूण पवित्रात्म्याच्या वरवीं. आनी तेच भाशेन भाव भयणीनो जेन्ना जेजू आयज म्हणटा म्हजे हांव जावन आसा, कोण म्हजे मांस खाता म्हजे रगत पियेता तो आतां एक सास्तीक जिवीत जियेता. म्हणजे कितें? जेन्ना आमी त्या उतराची सजमणी घेता, तें उतर आमी सांबाळटा, तें उतर आमी पाळटा, आतां आमचो संबंद जेजू देवाशी घट जाता, आमचो संबंद जेजूशी घट जाता, आमचो संबंद पवित्रात्म्या उदेशी त्या उतरा वरवीं घट जाता. देवाक जाय आमी ताचें उतर पाळलें, देवाक जाय आमी ताचें उतर केल्लें, देवाक जाय आमचो संबंद ताचे बरोबर घट जावपाक. आनी तो कोट कोहोच घट जाता बाब भयणीनो फकत ताच्या उतरा वरवीं. म्हणटा जो कोण देवाचें उतर आयकता, तें उतर पाळटा, त्या उतराची सजमणी घेवन तें उतर दुसऱ्यांक सांगता. आतां बाब भयणीनो तो एक सासनीक जिवीत जियेता. आनी सासनीक जिवीत म्हणजे आमचो संबंद देवाशी घट जाता. ना तर बाब भयणीनो आमी फकत देवस्पण करतले, खूब मागणें करतले, आमी खूब मिसांग वयतले, खूब तेर्स करतले, पूण आमचो संबंद देवाशी घट जावचो ना. ताचो आमचो संबंद जेजूशी घट जाता फकत ताच्या उतरा वरवीं. आमी एक सासनीक जिवीत जियेता ताच्या उतरा वरवीं. आयज तें उतर आमच्या काळजांत रिगून दवरया. आमी आयज हे धर्माचें जें करता आमी आनी आमीच आमकां फटयता तें सोडया ती वाट आनी देवाच्या उतरान रिगून सासनीक जिवीत जियोंक तें जेजूचें मांस आनी रगत आमी खान ताचें उतर आमचे भितर मांस आनी रगत जावंक आनी ताचें उतर आमी पाडूंक एक संबंद आमी देवाच्या बरोबर जोडूंक आयज सावन आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पत्तून तुमचे कडे उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सुरवंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सुर्गीच्या बाबाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.